नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्याच्या फाटभुंयेर भारतान पाकिस्तानी नागरिकांक दिल्ले व्हिजा रद्द केल्या उपरांत आतां केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी आयज सगळ्या राज्याच्या मुखेलमंत्र्यांकडेन उलोवप करून तांकां आपापल्या राज्यांतल्या सगळ्या पाकिस्तानी नागरिकांची वळख करपाक सांगला. तांकां बेगोबेग पाकिस्तानांत परत धाडपाची खात्री करपा खातीर पावलां उबारपाक मंत्री शहा हांणी मुखेलमंत्र्यांक सांगला अशें सुत्रांनी सांगलां. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी पाकिस्ताना कडेन 1960 वर्सां जाल्ले सिंधू उदका कबलाती संबंदात नवी दिल्लींतल्या आपल्या निवासस्थानार बसका घेतली. पहलगाम आतंकवादी हल्ल्या उपरांत भारतान सिंधू उदका कबलात स्थगीत केल्या. हे बसकेक विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर, केंद्रीय जलशक्ती मंत्री CR पाटील आनी हेर वरिष्ठ अधिकारी हाजीर आशिल्ले. लेफ्टनंट गव्हर्नर मनोज सिन्हा हांच्या अध्यक्षतेखाला आयज श्रीनगरांतल्या राजभवनांत लश्कर मुखेली जनरल उपेंद्र द्विवेदी हांचे वांगडा सुरक्षा नियाळ बसका जाली. ताचे आदीं लश्कर मुखेली जनरल उपेंद्र द्विवेदी आयज सकाळीं श्रीनगरांत पाविल्ले. श्रीनगरांतल्या 15 पथकाच्या लश्कर GOCन तांकां सुरक्षा परिस्थिती आनी आतंकवाद्या आड केल्ल्या कृती विशीं म्हायती दिली. तशेंच नियंत्रण रेषेचेर पाकिस्तान लश्करान झुजबंदीचें उल्लंघन करपाचे यत्न केल्ल्या विशीं तांकां म्हायती दिल्या. जम्मू काश्मीरांत आयज उत्तर काश्मीरांतल्या बांदीपोरा जिल्ल्यांतल्या अजसा हांगा बाजीपोरा कुलनार वाठारांत चालू आशिल्ल्या आतंकवाद विरोधी कारवायेंत आतंकवादी सहकाऱ्यांक मारून उडयला. मारून उडयल्ल्या आतंकवाद्याची वळख लश्कर-ए-तैयबा संघटनेचो वांगडी अल्ताफ लल्ली अशी जाल्या. उत्तर काश्मीरांतल्या बांदीपोरा जिल्ल्यांत फांतोडेर फारपेट जाल्ल्यान लश्करी आनी जम्मू काश्मीर पुलिसांच्या संयुक्त दळांची सोद कारवाय राना वाठारांत चालू आसा. ताचे आदीं दाट राना वाठारांत आतंकवाद्याच्या उपस्थिती विशीं म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत ही घडणूक जाली. घटमूट वेवस्था आनी मुळावी बांदावळ म्हूण नेटान मुखार पावलां मारता अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी सांगलां. आयच्या तरणाट्यां मदीं फुडार जावपा खातीर स्वताक विकसीत करपाची अफाट शक्यताय आसा अशें तांणी सांगलें. आयज राजभवन उटी हांगा जाल्ल्या 2 दिसांच्या कुलगुरू परिशदेंत उलोवप करतना उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी सांगलां की विकसीत राष्ट्रा खातीर विज्ञान, संशोधन आनी विकासांत फुडारपण हें आमच्याच बळग्याचेर आसप म्हत्वाचें आसा. इस्रोचे आदले अध्यक्ष आनी भारताच्या राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाचे मुखेल शिल्पकार डॉ. के. कस्तुरीरंगन आयज सकाळीं बेंगळुरूंतल्या आपल्या निवासस्थानार संवसाराक अंतरले. तांची पिराय 84 वर्सांची आशिल्ली. इस्रोचे अध्यक्ष म्हणून डॉ. के. कस्तुरीरंगन हांणी ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण वाहन तयार करपाक म्हत्वाची भुमिका साकारिल्ली. IPL T20 क्रिकेटात आयज सांजे चेन्नईच्या MA चिदंबरम स्टेडियमात चेन्नई सुपर किंग्स आनी सनरायझर्स हैदराबाद ह्या पंगडां मदीं सांजे 7:30 वरांचेर खेळ जातलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले फाल्यां सांजे 8:40 नमस्कार.